आमच्या गोंयांत आमकां तरेकवार पालेभाज्यो मेळटात, चडश्यो पावसान. म्हस्काची भाजी मात आमकां गीम पावस सदांच मेळटा. आनी फकत गोंयांतूच न्हय तर अख्ख्या भारतांतले तशेंच दक्षिण एशिया आनी आफ्रिकेचे लोक ही भाजी खूब आवडीन खातात. कांय लोक पराठा करपाक ही पानां वापरतात. म्हस्काची फकत पानांचीच न्हय तर फुलांची आनी शांगांची भाजी रुचीक जाता. आदले लोक हाची फुलां पुंजून भाजी करताले. आतां चडशी ही भाजी कोण करपाक वचनात. ह्या भाजयेचे फायदे खूब आसात. ह्या भाजयेन 6.7 ग्रॅम प्रोटीन आसता, जे आमच्या स्नायूच्या आरोग्याक सामकें बरें. तशेंच ह्या भाजयेन संत्रा पेक्षा 7 पट चड विटामीन सी, पालका पेक्षा 3 पट आयर्न आनी दुधा पेक्षा 4 पट कॅल्शियम आसता. पूण ही भाजी श्रावण म्हयन्यान खायनात. हाजे फाटलें कारण विचारलें तेन्ना शेजारच्या एका आज्जेन सांगलें की श्रावण बाळाक जेन्ना दशरथान बाण मारलेलो तेन्ना ताणें ह्या झाडा पोंदा आपले प्राण सोडलेले. म्हणून ही भाजी श्रावणान खायनात. आमच्या दर एक पौराणीक कथे फाटल्यान वैज्ञानीक कारण आसा. दर एक काणी आमच्या बऱ्याक आनी कितें तरी शिकोवपाक आसा. ऑगस्ट सप्टेंबर म्हयन्यान श्रावण चालू जाता आनी ह्याच वेळार ह्या भाजयेच्या पानांनी सायनायड म्हणजे एका तरेचें विश वाडटा. आनी ताज्या पानांची भाजी खाली जाल्यार आमच्या पचनक्रियेक त्रास जाता किंवा आमकां सुस्तीपणां येता आनी पयलींच आमची पचनक्रिया पावसान कमी जाल्ली आसता. ही भाजी गरमेच्या दिसांनी खावप. नैसर्गीक कूलर म्हणजे आमच्या शरिराक थंड दवरपाक ही खूब मजत करता. ह्या भाजयेक लागून आमचें हिमोग्लोबीन वाडटा. वजन कमी करपाकूय ही खूब मजत करता. तशीच संधिवात जालो जाल्यारूय ह्या भाजयेचो खूब उपयोग जाता. म्हस्काची पानां फेस पॅक म्हणूनय उपयोगाक येता. आमच्या गोंयच्या पद्दतीन भाजी कशी करतात ही व्हिडियोन दाखयल्याच. आमी तातूंत तेल सुद्दां वापरिनात. तुमी जर ही भाजी खायनात जाल्यार हाच्या फुडें नक्की खायात. म्हायती आवडली जाल्यार लायक, शेअर, कमेंट आनी सबस्क्रायब नक्की करात. धन्यवाद.